नमस्कार, लंच टाइम बुलेटिनात येवकार हांव संजना अंजुनकर। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। वास्को वाठारांतल्यो शाळा फोडपी चोरांक पुलिशेन केली अटक। बायणाच्या अवर लेडी ऑफ कॅडेलिया स्कुलांत वतना पुलिशेन सांपळो रचून केली अटक। फुडलो तपास सुरू। फाटल्या 12 वर्सां सावन बंद आशिल्ल्यो खणी येता त्या हंगामात जातल्यो सुरू। ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगमान दिली माहिती। काँग्रेसीन मतदारांक धरचे न्हू, गृहीत म्हणटा काँग्रेसीचोच फुडारी एल्विस गोम्स। उमेदवारांची नांवां जाहीर करपाक कळाव जाल्ल्याची गजालूय केली मान्य। काँग्रेसीचे उमेदवार नाच, तरीकूय काँग्रेसीच्या प्रचारांत आप फुडे। काँग्रेसीच्या उमेदवाराक वेंचून हाडपाचे आमदार वेंझीचे आवाहन। सांतिनेज रस्तो 1 म्हयनो येरादारी खातीर आसतलो बंद। लोकांची गैरसोय जावची न्हू म्हूण करतले पर्यायी वेवस्था। काणकोण शिगमोत्सवा खातीर बायलांचो रोमटा मेळ सज्ज। मिरवणुकीन पळोवपाक मेळटले बायलांचे पथक। आता खबरो विस्तारांत। वास्को बायणाच्या अवर लेडी ऑफ कॅडेलिया स्कुलांत चोरी करतना 2 चोरांक वास्को पुलिशेन रंगे हात धरले। फाटल्या कांय दिसां सावन ह्या चोरांनी वास्कोच्या कितल्याशाच स्कुलांनी हात मारिल्लो। पुलिसांनी चोरांची गाडी जप्त केल्या। फुडलो तपास सुरू आसा। फाटल्या कांय दिसां सावन पुलीस ह्या चोरांच्या मार्गार आशिल्ले। हे चोर शेनवारा राती अवर लेडी स्कुलांत चोरी करपाक येतले अशी माहिती पुलिशेक मेळिल्ली। ते प्रमाण पुलिशेन सांपळो रचिल्लो। सच्चे प्रमाण हे चोर कोण ना ते पळोवन अवर लेडी स्कुलांत वयताले तेन्नाच पुलिशेन तांकां अटक केली। Since we were aware of the robberies being taking place in the schools these days, we had upgraded our surveillance, the CCTV cameras. So it so happened that around 11 in the night, I just received a notification that some movement has been detected. So immediately I checked and I saw 2 hooded boys inside the office. I immediately called up father, and at the same time we contacted somebody who alerted the police. I also spoke to Mr. Emmanuel, who's the LDC, and in no time they came here and the police came, and the rest is known to all of you. Entering into the premises, Yes. and immediately we told our parishioners to go and catch them over there. ओके And immediately our parishioners for the police there, and now they are caught. मग कितल्याक म्हणून भितर एंटर झाले ते कितें खबर? Round about what time? When I phoned you just It will be about 11, 10 to 5 to 11, 10 to 11. ओके ओके ते एंटर उधर झाले काय? उधर एंटर झाले ते. Yeah, but I think that they are trying to break. They couldn't break ओके inside the office part. फाटल्या दिसांनी मुरगांव तालुक्यांतल्या केशव स्मृती, इन्फंट जिजस स्कूल, सेंट जिजस तशेंच सेंट ब्रिजा स्कुलांत चोरी जाल्ली। चोरांनी लॉकरां फोडून स्कुलांतली पेटी कॅश फारोवन व्हेल्ली। शेनवारा राती बायणाच्या अवर लेडी ऑफ कॅडेलिया स्कुलांत चोरी करतना निमणे हे चोर सापडले। हे चोर मूळ कर्नाटकाचे। पुलिसांनी तांची गाडी जप्त केल्या। फुडलो तपास सुरू आसा। आयज जी साऊथ गोवा स्कुलांनी जी चोरी जाताली, आयज एक वास्को पुलीस हांकां एक ब्रेक जालेली की जे साऊथ गोवान जी स्कुलांनी चोरी जाताली, आयज आ लेडी स्कूल जे खंय तरी ते आयज फोडून गेलेले आनी आ लेडी स्कुलान आयज 2 चोर ते भितर सरलेले आनी वास्को पुलिसांनी आयज तांकां धरलेले आनी तुमी पळोवंक शकता ह्यो आतां जो दुसरो चोर आसा ताका ते घेवन येयल्लेले आसा। तुम्ही पहिले जे वास्को पुलीस आसा तेंच्यांनी 2 चोर जे स्कुलान आ लेडी कांदिली स्कूल आसा तितून ते गेल्लेले आनी तांकां चोरी करतना आयज लायव्ह तांकां धरलेले आसा। वास्कोच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर शुभम तिळो। मायनिंग सुरू करपाक सरकाराचे प्रयत्न चालूच आसा। सध्या लीज दिवपाची प्रक्रिया चालू आसा। हे जातकीर कायदेशीररित्या खणी सुरू जातल्यो अशी माहिती ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगमान दिली। तशेंच यार्डझेडाचें उल्लंघन करून जी बांदकामां बांदल्यात ती मातये भरवण करपाचें काम चालू आसा। कांय बांदकामां मोडल्यात, उरिल्ली बेकायदेशीर बांदकामां मोडपाची प्रक्रिया चालू आसा अशी माहिती ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगम हाणें दिल्या।
Mining will start in the next season. It is bound to start now, as far as mining is concerned, because we are in the process of giving leases now. They have to obtain ECs. They get ECs, and once they get an EC, the natural corollary is that leases will be executed. It's a process. So CRZ violations, how many demolished the constructions so far? See, I don't have the exact numbers here, but it's an ongoing process. It's a continuous process. As and when, because the process is lengthy, you have to follow the procedure which is prescribed in the Environment Protection Act and the CRZ Protection. So it takes some time. Then there is an appeal to the NGT, the second appeal to the Supreme Court, so on and so forth. So it's a continuous process. लोकसभा उमेदवारांची नावां जाहीर करपाक काँग्रेसीक कळाव जाल्ल्याची गजाल काँग्रेस फुडारी एल्विस गोमसान मान्य केल्या. काँग्रेसीन मतदारांक गृहीत धरचे न्ही अशें ताचें म्हणणें. काँग्रेसींतले कांय फुडारी स्वताक पक्षाच्या वयर मानतात आनी ताकाच लागून उमेदवार जाहीर करपाक कळाव जाल्ल्याचें एल्विस सांगता. आयकात ताचें म्हणणें. काँग्रेस तिकेट दिवपाक अजून जायना तुमगे फायनल. बीजेपीची ऑलरेडी हें स्टार्ट जालो, कॅम्पेनिंग स्टार्ट जालें. तुमगे जायना, आज जाता फाल जाता करून उरल्या. कितें न्हू, म्हाका आज हेजेर कांय उलोवपाचें अशें दिसना, कित्याक आमी एक दिसांनी सोलमनिटीन आसा. कालूच गूड फ्रायडे जालें, इस्टर येवनी. इस्टर येयल्या उपरांत मागीर हांव कितें सांगूंक शकना. इस्टर येतलो, मागीर इलेक्शन जातलें, तितले मागीर रावता तुमी. इलेक्शन जाय सर. उलोवपाचें खूब आहा, पूण आतां कितें आहा, इतलेंच हांव एकूच सांगूंक शकता. आमचे मदीं कितें आहा, आमचे कांय इंडिविज्युअल्स जे आसा ते आपल्याक मुखार दवरता. म्हणजे आपूण फर्स्ट, पार्टी मागीर, पार्टी लास्ट, लोक आनी नाच, लोक सामको लास्ट. ताका लागून आतां प्रॉब्लमां पळोवपाक मेळटा अशें म्हाका जाल्यार दिसता. सो ताचें सोल्युशन म्हणटा तें पार्टी फर्स्ट अलॉंग वीथ द पीपल आनी इंडिविज्युअल्स मागीर. हें जर जालें जाल्यार प्रॉब्लम जावची ना, तितलेंच आनी कांय. पूण केन्ना म्हणल्यार अशें केन्ना हें केन्ना करतले? कितले तेंप जालो तुमगे पार्टी जाग्यार पडना? सी यू कॅन टेक वोटर्स फॉर ग्रांटेड टू लॉंग. हांवें पयलें म्हटलां. सो इस्टर जावन ती मागीर उरतली. काँग्रेसीन आजून आपलो लोकसभा वेंचणुकेचो उमेदवार जाहीर करूंक ना. मात आम आदमी पक्षा कडल्यान मडगांवां इंडिया आघाडीच्या प्रचाराक सुरवात जाल्या. हुकुमशाय आड सगळ्यांनी एकठांय येवचें असो उलो बाणावलेचो आमदार वेंजी वेगस हांणी मारलो. आज म्हाका दिसता इंडिया अलायन्साक कॅन्डिडेटाची गरज ना. इंडिया अलायन्साचो कॅन्डिडेट फायनल जातलो. आमचे अलायन्स पार्टनर आपलो गेलो कॅन्डिडेट डिक्लेअर करतले. पूण लोकांक आज गरज आहा की अवेअरनेस करपाची. आमी आपाचे व्हॉलंटियर आज आमी आमगे कॅम्पेन कॉमेस केल्ली आहा. इंडिया अलायन्साचो पार्टनराचो फेस येयलो म्हणटरी आमी एकठांय जावन सगळे कॅम्पेन करपाक मुखार सरतले. बट टायम वेस्ट जावपा नाका म्हणून आमी आज कॅम्पेन सुरू केल्ली आहा. आज आम मडगांव मार्केट आहा. आज आम वेगवेगळे जागल्या कडेन आमगे प्लॅन आहा. वी आर गोइंग टू हॅव this kind of small awareness propagandas to make sure that the people of Goa understand that we are serious partners of the India Alliance and we are doing our part. We want India Alliance to win. We want to ensure justice for the people of Goa. It looks like you are serious, but Congress is not serious. Everybody is serious. Everybody has started. I think various people are doing. No, there are different fractions in Congress. They are fighting for the ticket. No, I think as I said, face will come. AAP is a party who has come up from inception. Same way, India Alliance is a bonding that has started up. A face is going to merge. In the meantime, I think awareness. Today, thousands of people have heard us, and thousands of people of Goa have seen that the partners have started. Same way, all other political parties should also start. We have taken the lead. Everybody should spread their network and make sure that the propaganda and the awareness that is there of the failures of today's government is being seen elsewhere. स्मार्ट सिटीच्या कामा खातीर सांतिनेज रस्तो पुराय 1 म्हयनो बंद दवरतले. स्टर्लिंग अपार्टमेंट APWD ऑफिसा मेरेनचो रस्तो वाहतुकी खातीर 30 दीस बंद उरतलो. स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून पणजेंतले सगळेच रस्ते फोडून दवरिल्ल्यान लोक सामकेच विटल्यात. पणजे शहरान स्मार्ट सिटीची कामां चालू आसा हें सगळ्यांकूच खबर आसा. आनी ह्याच्याच फाटभुंयेचेर पणजे स्मार्ट मिशन हेच्या अंतर्गत एक नोटीस आयज जाहीर केल्लेली आसा. ती नोटीस जावन आसा की सांतिनेजचो जो रस्तो आसा त्या रस्त्याचो काही भाग हो 30 दिसां खातीर बंद केलो वयतलो. PWD सांतिनेज हांगासर जे PWD ऑफिस आसा थंयसून स्टर्लिंग बिल्डींग म्हणजे जाकीज बिर्याणीच्या लागीं जी स्टर्लिंग बिल्डींग आसा ते स्टर्लिंग बिल्डींग ते PWD ऑफिस हांगासरलो 150 मिटराचो रस्तो हो
स्मार्ट सिटीच्या कामा खातीर बंद आसतलो. ते काम पुराय जावपाची जी लिमीट आसा, जी तारीख आसा ती 30 दिसांचो तांकां टायम दिल्लो आसा. ह्या 30 दिसां भितून तें काम कंप्लीट जावपाक जाय. म्हणून ह्या 30 दिसां खातीर सांतिनेचो जो हो 150 मिटरचो रस्तो जो आसा तो खंयच्याच वाहतुकीक लागून बंद आसतलो. तशेंच स्मार्ट सिटी मिशन जे आसा तेच्या अंतर्गत त्यांनी ह्या सुचनेन अशेंय म्हटलां की थंय रावपी जे लोक आसा, रेजिडंट्स जे आसा सांतिनेजचे, तेंच्या खातीर पर्यायी मार्ग ते चालू करतले, जेणे करून थंय रावपी लोक आसा तांकां येवपाक वयपाक अडचण जावची न्हू. हेच्या खातीर ते पर्यायी मार्ग जे आसा ते उपलब्ध करून दितले. पूण PWD ऑफिस, सांतिनेज हांगासर आसलेले PWD ऑफिस, ते स्टर्लिंग बिल्डींग जे जाकीस बिर्याणीच्या लागीं आसा, हो 150 मिटराचो रस्तो स्मार्ट सिटीच्या कामा खातीर सद्या 30 दिसां खातीर बंद आसतलो. पणजे खातीर विनायक सामंत. हेदोड्या नगरगांवच्या 80 रस्त्याच्या बांदकामाक सोमारच्यान सुरवात जातली. हो रस्तो जावपाक 1 म्हयन्याचो कालावधी लागतलो. ताका लागून हेदोड्या नगरगांवच्या रस्त्याची येरादारी 1 म्हयनो बंद उरतली. अभयारण्य आशिल्ल्या कारणान डांबरीकरणा बदला पेवर्स घालून हो रस्तो करतले. हो रस्तो करपाक 48 लाख रुपया मंजूर जाला. आम्ही सध्या हेदोड्या नगरगाव रस्त्याचेर आसा आणि आमकां खबर आसतली की ह्या रस्त्याचे काम पायाभरणी आसा ती काही दिवसांपूर्वीच स्थानिक आमदार डॉक्टर दिव्या राणे यांच्या हस्ते झालेली. आणि ह्या रस्त्याचे खरें काम म्हणटा ते फाल्यांच्यान सुरू जातले. फाल्यां सोमारच्यान ह्या कामाक सुरवात केली गेली वयतली आणि एकूण 1 म्हयन्याची कालावधी ह्या रस्त्या खातीर लागतले. ह्या रस्तो ह्यो आसा ह्यो खूब पिड्यार जालोलो आणि रस्तो जावपाची ही मागणी गेल्या कित्येक वर्सांच्यान जोरदार आसलेली. पूण ह्यो रस्तो आहा तो वन खात्याच्या रडारीर येता आणि ताका लागून ह्यो रस्तो जाय नासलेलो. पूण स्थानीक आमदार आहा तेंच्यांनी हेजे प्रयत्न करून अखेर ह्या रस्त्या खातीर पास करून हाडलो आणि अखेर ह्यो रस्तो जाता हे खूब बरी गजाल आसा. ह्या रस्त्या खातीर एकूण 3 गांवांक हेजो फायदो जातलो. तो नगरगाव, ठाणे पंचायत आणि कोपर्डे. आणि एकूण 48 लाख रुपीस ह्या रस्त्या खातीर रस्त्याच्या कामा खातीर लागता. वन खात्याच्या भितर येता ताका लागून हांगासर डांबरीकरण जावं शकना. पूण पेवर्स गेले वयतले आणि फाल्यांच्यान हेजें काम सुरू जातलें आणि 1 म्हयन्याची कालावधी जातली. ताका लागून फाल्यांच्यान ह्यो वाहतुकी खातीर रस्तो आहा तो बंद आसतलो आणि लोकांनी हेची खबरदारी घेवपाची आणि जे काम सुरू आसतलें ताका सहकार्य करपाची अशी मागणी केली गेली वयता. ह्यो रस्तो जाले जाल्यार सगळ्यांकूच फायदो आसा. ताका लागून बेगींतल्या बेगीन ह्यो रस्तो पूर्ण करपाचो आणि लोकांक सुरळीत तेजे वाहतुकी करपाचे अशी मागणी आसा. हेदोड्याच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत. लाडफेच्या श्री सातेरी केळबाई देवस्थानाचो कळस उत्सव व्हडा भक्तिभावान दबाज्यान मनयलो. घराघरांनी भोवून आयतारा दनपारा कळसाचे देवळांत आगमन जाले. उपरांत लाडफेच्या शिगम्याची सांगता जाली. लाडफेच्या श्री सातेरी केळबाई देवस्थानाचो कळस उत्सव व्हडा भक्तिभावान दबाज्यान मनयलो. होळी पुनवे पासून 7व्या दिसाच्यान हो लाडफेचो कळस उत्सव मनयतात. 2 दीस मनोवपी ह्या उत्सवा वेळार देवीचो कळस लाडफे आनी सोनारबाट वाठारांतल्या घराघरांनी व्हरतात. दरेका घरान कळसाची भक्तिभावान पुजा करतात. दरेका घरान देवीचे नावण दितात. घराघरांनी भोवून आयतारा दनपारा कळसाचे देवळांत आगमन जाता. उपरांत लाडफेच्या शिगम्याची सांगता जाता. ग्रामस्थ मानकरी आणि कमिटीचे अधिकारी आज सोनारपाटान आम्ही कळस घेऊन येयल्लो आहोत. तेन्ना आमची परंपरा अशी आहा, आमचे 7 दिसाची धुवट आसता. धुवट इज पयलीं आमी घुमटा वाजोवन स्वारी घेवन आमी आमच्या चवाट्यार वयतू, म्हादेवाच्या देवळा कडेन वयतू. थंयसून येयल्या उपरांत परत देवळा कडेन येयल्या उपरांत ती जो काय मांड आमी बसयल्लो आसता, बुटयल्लो आसता, तो मांड आमी बसयतू. तेज्या उपरांत गांवांत सबंद धुवट घालतू. धुवट जाल्या उपरांत आमी कळस घेवन कोळसकोडी म्हणजे जो न्हावणाचा आदिस्थान आमच्या हा कोळसकोडी, थंय कळस घेवन वयतू. थंय न्हावण केल्या उपरांत आमी मंदिरान येतू. मंदिरान येयल्या उपरांत आमी त्या न्हावण सगळ्या देवांक घालतू. सगळे देव जितके आमचे आहात तितक्या देवांक घालून मागीर आमी तो देवळान दवरून मागीर सांजचे 2:45 आमी कळस गांवांत भोंवपाक सुरवात केल्ली आहा. तर साजे सकाळी 6 ताकात कळस गांवांत भोंवन आतां त्या उपरांत आमी कळस दवरून परत सकाळी आता उठान त्या कळसाची पुजा पाठ करून आम्ही आता सोनारपाटान येयल्लो आहा. आता सोनारपाटान जाल्या उपरांत आमचो कळसाचो उत्सव आनी शिगमो सोंपलो. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत.
दिवचल वाठारांतल्या श्री शांतादुर्गा देवीचे मठ मंदिरांत शिगम्या निमतान नाट्य महोत्सवाचें आयोजन केलां. मंगळारा 2 एप्रिलाक सुरू जावपी ह्या महोत्सवांत 6 नाटकां जातलीं. तशेंच शिगम्याचें खाशेलपण आशिल्ली फामाद वीरभद्र उत्सव 7 एप्रिलाक जातलो अशें मंडळाच्या पदाधिकाऱ्यांनी कळीत केलां. दिवचले श्री शांतादुर्गा भायलीपेठ महाजन आणि भायलीपेठ बाजारकर 10 जण मंडळा वतीन श्री शांतादुर्गेच्या मठ मंदिरात शिगम्या निमतान अंदूय नाट्य महोत्सवाचें आयोजन केलां. महोत्सवात 6 नाटकां जातलीं. तशेंच 7 एप्रिलाक फामाद वीरभद्र उत्सव जाल्यार 8 तारखेक धुळवट जावन शिगम्याची सांगता जातली अशी माहिती मंडळाच्या पदाधिकाऱ्यांनी दिल्या. शांतादुर्गा भायलीपेठ महाजन मंडळ भायलेजन बाजारकार 10 जण मंडळ दिसतली. ह्या वर्सा शिगमोत्सवाच्या प्रित्यर्थ नाट्य महोत्सव सुरू करपाचो आसा. दिनांक 2 एप्रिल ते 7 एप्रिल मेरेन आमची नाटकां आसतली. पयलें नाटक जावन आसा संतकालीन महानाट्य संगीत ईश्वर निश्चयची मंडयाळ. लेखक आसा चंद्रकांत गावस आणि दिग्दर्शक प्रमोद महाडेश्वर. दुसरें नाटक जावन आसा 3 तारखेक बुधवारा संगीत कैकई. हे सगळे नाटक जे जावन आसा ते महिला कलाकार सादर करतले. लेखक जावन आसा ललिता बापट, दिग्दर्शक आसा मानसी वाळवे. तशेंच बिरेस्तार दिसा जी गुरुवार दिनांक 4 मराठी नाटक सादर जातलें देव नाटी देवाऱ्यात. लेखक मोहदास देशमुख, दिग्दर्शक उदय दुधकर. शुक्रार दिसा 5 एप्रिलाक श्रद्धा मणी आईची हे नाटक सादर जावपाचें आसा. लेखक आसा विजय खानविलकर, दिग्दर्शक नरेश आनंद कडकडे. शेनवार दिसा 6 तारखेक कोंकणी नाटक आता करपाचें कितें बरोवपी महेश चंद्रकांत नायक, बसोवपी गौतम गावडे. आनी आयतार दिसा 7 एप्रिलाक कोंकणी नाटक एक दुजे के लिए सादर जातलें. बरोवपी राघवेंद्र लक्ष्मण काणकोणकार, बसोवपी नरेश आनंद कडकडे. 7 तारखेक तुमकां सगळ्यांक एक कळीत करता, 9 वरांचेर रातचे 9 वरांचेर वीरभद्र मिरवणूक जातली आनी ताचे उपरांत नाटक सादर जातलें. तशेंच ही नाटकां सोंपल्या उपरांत 8 तारखेक देवीचो कौल घेवन धुलीवंदन जातलें आनी सांजचे 4 धुलीवंदन सुरू जातलें. ताचे उपरांत गुडी पाडव्याच्यो तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. नव वर्साच्यो हार्दिक शुभेच्छा. ह्या 7 नाटकांक तुमी सगळ्यांनी योगदान दिवन ह्या नाटकांचो भरपूर लाभ घेवचो. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. दोग बायल फुटबॉल खेळगड्यांचेर हात घालपाच्या आरोपा वेल्यान म्हापसा पुलिसांनी भारतीय फुटबॉल महासंघाच्या कार्यकारी समितीच्या सदस्याक अटक केल्या. दीपक शर्मा अशें ताचें नांव आसा. सोऱ्याचे गुळेन ताणें आपल्याचेर हात घातिल्ल्याची कागाळ खेळगड्यांनी म्हापशे पुलिशेन केल्ली. One complaint was today received in Mapsa police station wherein players of Khad football club who had come to play a match in Goa, they had stated that they had been physically assaulted and by the manager of the team. Immediately legal action was taken and FIR was registered under sections 354A, 323 and 341 of the Indian Penal Code. The main accused in this case, one Mr. Deepak Sharma, has been arrested. Investigation is in progress and necessary updates, if any, shall be provided. टैक्सी के प्लेयर है जो ये लड़के ने एलिगेशन लगाया वो हमारी टीममेट्स हैं, हमारे साथ ही वो खेली है और हम जो सरंदर है हमारे उनके साथ 10 साल से हम जुड़े हुए हैं. आज तक 10 साल में हमारे साथ कुछ ऐसा नहीं हुआ. फर्स्ट टाइम वो लड़की हमारे साथ आई और उन्होंने ऐसा फॉल्स एलिगेशन जो है वो सर पे लगाया. हुआ क्या, रात 11:30 बजे मार्केट चली गई. रात 11:30 बजे के बाद जब मार्केट से आई वापस तो इनको सर और मैम ने पूछा कि तुम इतनी रात में मार्केट क्यों गई बिना बताए. तो बोलती कि मतलब हमने खाना नहीं खाया था इसलिए हम मार्केट चले गए, है ना. तो मैम ने और सर ने बोले कि बिना बताए क्यों गए, बता के जाना चाहिए था ना. अब अनजान शहर में हो, कुछ हो जाए हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. इतनी सी बात पे ये लड़की भड़क गई. इसने अंडे उठाए और डस्टबिन में फेंके और दरवाजे पटकने लग गई और हम सबको जो है उल्टी सीधी बातें बोलने लगी और सर को बोलती कि मैं आपकी वेस्ट केस करूंगी, आप कर लेना जो करना है. तो मैं इन सारी गर्ल्स के साथ ही इनके रूम में ही रह रही हूँ. तो जो इन्होंने एलिगेशन सर के ऊपर लगाए हैं वो बिल्कुल झूठ है. वो किसी के कहने के ऊपर लगाए हैं. मैं हूँ और मेरे साथ 12-11 लड़कियाँ और भी हैं
जिन्होंने जो एक साथ हम रह रही हैं, बट इनको किसी ने क्या बोला है कि किस लिए इन्होंने इतना बड़ा कदम उठाया इन लड़कियों ने, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। जबकि मैं साथ थी, बच्चे साथ थे। ये लड़की रात को 11 बजे अकेले उठ के शॉप पर चली गई। इस बात के लिए उसको डांटा कि तू शॉप पर क्यों गई है। आचारसंहितेचे नेम फाट्यार मारून कोलवा वाठारात नाईट क्लब राती उसरा मेरेन चालू असतात। कोलवा पुलीस स्टेशनाच्या आवाठान हे नाईट क्लब चालू असतात। मात पुलिसांनी हाचेर आड नदर केल्या। रातच्या 10 वरां उपरांत डान्स बार नाईट क्लब चालू दवरपाक बंदी आसतना हो प्रकार सध्या कोलवा वाठारात चालू असतना दिश्टी पडटा। लोकसभेची वेंचणूक जाहीर जाल्ली आसा आनी त्याच बरोबर राज्यांत आनी देशांकय आचारसंहिता लागिल्ली आसा। पूण कोलवा वाठारांत मात वेगळेंच राज्य। हांगा आचारसंहिता काडून मिटाक मारल्या अशें दिसता। कोलवा पुलीस स्टेशनाच्या कांय अंतराचेर आशिल्ल्या डान्स बारांनी रातभर खेळ चालू। रातभर ही डान्स बारां चालू। पुलिसांक हाचे कानामनार घेनात। कित्याक ही बारां बंद जायनात? एका सायडीक शिगमो, जो आमचो पारंपारीक शिगमो जो गव्हर्मेंटान ऑर्गनायज केल्लो आसा, तो शिगमो 10 नंतर म्युझीक बंद करतात। पूण कोलवा वाठारांत आशिल्ली बारां मात चालू। बारां बरोबर थंय डिस्कोय चालू आनी डान्स बारांय चालू। गोंधळ टीव्ही खातीर हांव मडगांवच्यान गौरव प्रमोद सांगता। गिरी ज्या मनशाचो सांगाडो सापडिल्लो ताची वळख पटल्या। वेनान्सिओ क्रास्टो अशें ह्या मनशाचें नांव आसा। ताच्या घरच्यांनी वेनान्सिओ शेणिल्ल्याची कागाळ म्हापशे पुलिशेन नोंद केल्ली। तरीकूय हो घातपात की आनी कितें हें सोदून काडटले। सांगाडो पोस्टमॉर्टमा खातीर गोंय वैजकी महाविद्यालयान धाडून दिला अशें उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल हांणी सांगलें। कल हमारे पास एक फ़ोन कॉल आया था जिसके अंदर पता चला था कि किसी की स्केलेटन रिमेन्स एक ओपन फील्ड में गिरी में पड़े हुए हैं। तो जब हमारी टीम वहाँ पे गई तो तहकीकात में पता चला, ये आदमी को हमने आइडेंटिफाई किया है एज मिस्टर वेनुकियो। उम्र इनकी 50 साल है। रहने वाले ये गिरी मापसा के ही हैं, जो 5 मार्च से मिसिंग थे। इनकी मिसिंग रिपोर्ट दर्ज थी मापसा पुलिस स्टेशन के अंदर। फॉरेंसिक टीम को और बाकी लोगों को बुलाया गया और उनके जो मॉर्टल रिमेन्स थे उनको लेके हमने जीएमसी भेजा है और इसके अंदर पोस्टमार्टम और बाकी जो प्रक्रिया है वो की जा रही हैं। और अगर कुछ फाउल प्ले हमें दिखता है तो इसके अंदर हम नेसेसरी लीगल एक्शन लेंगे। और अभी तक जितना हमारी सूचनाएं, कुछ ऐसा फाउल प्ले इसमें नज़र नहीं आया है। ह्याय खेपेक लोक भाजपाक तेको दिवन प्रधानमंत्री पदाचेर नरेंद्र मोदी हांकाच भोवमतान वेंचून हाडटले असो दावो मडगांवचो आमदार दिगंबर कामतीन केलो। तशेंच दक्षिण गोंयची भाजपा उमेदवार पल्लवी देंपो हिका 50,000 मतांनी वेंचून हाडटले असोय विश्वास आमदार दिगंबर कामतीन उक्तायलो। भारतीय जनता पार्टीचे दक्षिण गोंयचे उमेदवार सौभाग्यवती पल्लवी देंपो आणि महालक्ष्मीच्या देवळात नाल्ल दवरून सांगणे करून प्रचाराक सुरवात केली। हे आणि श्रीपाद नाईक आणि दोघांनी दोन्ही कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या मतदारसंघात नाल्ल दवरून सांगणे करून प्रचाराक सुरवात केली। श्रीपाद नाईक उत्तरेक गेलो, ताणें थंय उत्तरेक प्रचार कोमेस केलो। पल्लवीन सावथाक प्रचार कोमेस केलो आसा। वास्को जालें, दाबोळीम जालें, फोंडें जालें, शिरोडें जालें आणि आज मडगांव दामबाबाच्या स्थळार हांगा लिंगार आणि पेडार नाल्ल दवरून आमी प्रचाराक सुरवात करतात। म्हाका खात्री आसा की दक्षिण गोंयची जनता सुज्ञपणे वोटींग करून बहुमतान नरेंद्र मोदी आमचो प्रायम मिनिस्टर आनी ताका परत प्रायम मिनिस्टर करपाचें स्वप्न सगळें पळयतात। तें स्वप्न साकार करपा खातीर पल्लवी देंपाक ते आमचे कॅन्डिडेट आहा, ताका बहुमतान निवडून दितले हाचे बद्दल इल्लोय दुबाव ना। हांव सगळ्या कडेन मागता, हांव मार्केटाच्या समितीचे धन्यवाद म्हणटा की तांणी हांगा बरो रिसीव अरेंजमेंट केलो आनी सगळो अरेंजमेंट तांणीच केला। त्या खातीर तांकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। शॉर्ट नोटिसी भितर तांणी ऑर्गनायज केलें आनी म्हाका इल्लोय दुबाव ना की बहुमतान आमी म्हणला की 50,000 प्लस मिनिमम मेळपाक जाय दक्षिण गोंयचो प्रयत्न आमचो सगळ्यांचो आसतलो अशें मी सगळ्या लोकांक हांव अपील करता हांगाच्यान की सगळ्यांनी ह्या उमेदवाराक आमचे सपोर्ट करचो आणि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे हात घट करचे। परत एकदां तिसरे खेपेक प्रधानमंत्री पदाचेर ताका बसोवचो अशें आमच्या लोकां कडेन सगळ्या कडेन मागणी आसा। शेनवारा वास्को पुलिसांनी 1 लाखाचो गांजो जप्त केलो। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण बिजापूरच्या 19 वर्साचो सुयश अंबरनाथ ह्या तरणाट्याक 1 लाख रुपया मोलाच्या गांजा सयत अटक केली। फुडलो तपास सुरू आसा। Yesterday evening, late evening it was, our staff was on patrolling duty in the Vasco city
So when our staff reached near Joshi Chowk, they found one person moving suspiciously in that area with one bag. So accordingly they stopped him and conducted inquiry with him. So he didn't give any satisfactory answers. So after that his search was taken and the bag was checked. So we found some 1 kg ganja in his bag. So his name was found as Suyash Ambarnath, age about 19 years. He is a native of Bijapur, Karnataka. So accordingly we detained him and we brought him at a police station and we booked him under the relevant sections of NDPS. And now presently we have arrested him and now we will produce him before the court and we will take the remand for further inquiry to ascertain the exact source of drugs. लंच टायम बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. गोंयाक तेंकून आशिल्लो सिंधुदुर्ग जिल्लो पर्यटकांक आकर्षित करता. ह्याच सिंधुदुर्गांतल्या बांदा शारांतले हाय व्हॅली जंगल रिसॉर्ट इको पर्यटना खातीर सामके फामाद. सैमाच्या कोपांत रावपाची उमेद भागोवपी गोंयच्या पर्यटकां खातीर ही सुवात म्हणल्यार स्वर्गूच. दोळे दिपकावपी सुंदर सोबीत सैमाचो आनंद घेवपा बरोबरूच तुमकां हांगासर मालवणी तशेंच गोंयच्या खाणा जेवणाचोय आस्वाद घेवपाक मेळटलो. तुमची सुटी सामकी बरी जावपा खातीर ही सुवात तुमच्या खातीर सामकी परफेक्ट जावन आसा. पाचवेचार शेत, गोरवां तशेंच पोशिल्ल्यो कोंबयोय तुमकां हांगासर पळोवपाक मेळटल्यो. सैमाच्या कोपांतल्यो यादी राखून दवरपा खातीर आयजूच रूम बूक करात. पत्तो हाय व्हॅली जंगल रिसॉर्ट आनी रेस्टॉरंट्स, दोडामार्ग रस्त्याचेर, रामाच्या देवळा लागीं. फोन नंबर 897554